Preticia bunen bavanu. Falachan ami magyon loresachi novena ami surukutta. Varsacha varsa ya novenan tumi bhagyatali. पण आम्ही सगळी नोवेना तुमकां गोवा 365 ह्या चॅनलाचेर तुमकां लायव्ह आम्ही दाखयतल्या. सकाळी 8 वाजता लायव्ह युट्यूबाचेर, फेसबूक गोवा 365 हांचेर तुमकां पळोवंक मेळटलें. ह्या वर्साचो गोळीक विशय मनांत धरून ह्या वर्साची नोवेना आम्ही वेचून काडल्यात. तुमी म्हजे गोवाय, तर आमच्या जिवितांत कशे तरेन गोवायकी दिवंक जाता. आनी जेन्ना आमी नोवेना वाचतल्यो आयकतल्यो, तर आमच्या जिवितांत गोवायकी दिवंक आमी वावरुया.